भायर दिसलो कळटा कोण आम आदमी आनी आरजी आनी बीजेपी एकठांय आसा ते सो आमचे कितें चार चार कोटी जाल्ले आसा ते चार कोटी जाला ते एकठांय जाल्ले सारके झगडपा जाता न्हू पूण आतां सद्याक तर चर्चा चलता काँग्रेस एनसीपी अलायन्स तितून टीएमसी येवंक जाय म्हणटा तूं अलायन्सान सगळे जर येयले जाल्यार बेस्ट जात येतले दिसता तुमकां बेस्ट जात न्हू कोण कोण जाता कोटा मरे टायम आसा मरे ना पूण तुमी सेंट्रल लिडरा कडेन उलयले अशें आरे टायम हांवें सेंट्रल लेवल सांगिल्लो सगळे एकठांय जावपा जाय आनी समज तूं टीएमसी येयना जाल्यार तरी पूण तुमचे मागीर पळय आरे कितें जाता ते मागीर खाल्यान